आनी दार फोडलें बेडरुमाचें आनीक आमकां एकदम लाठीचार्ज केलो ताणें मागीर घोवा सामकें रक्तबंबाळ केलो ताणें पुराय हांगा बिगा मारून पुराय सामकें आनीक मागीर चलयेक बी मारलें थापटांनी लातांनी मारलें म्हाकाय बी उडयलो आनी म्हणपाक लागलो मागीर आवयक बी तुका खाटी वेल्यान सकयल उडयलो आनी ती बाबडी पेशंट पयलीच आनी तिकाय बी हें केलें आनी तिका ती बाबडी बेशूद पडली मागीर आमकां कडेन सगळें हें तिजोरीची चावी मागपाक लागले आनी आमकां म्हणपाक लागलें आमकां कॅश दिना तुमकां म्हणपाक लागलें चाकू घालून मान उडयता आमकां आनी मागीर घोवान म्हळ्यार कितें करता म्हळ्यार आपूण दिना जाल्यार की जाय तें कर म्हण मागीर परत लाठीचार्ज करपाक लागले ताका रोडान हांगा बरें 4 5 रोड मारले आनी लातांनी ताका अशें पोटार बिटार पुराय खूब मारपाक लागले ताका सामकी ब्लिडींग जाली ताका आमी ताका खूब रिक्वेस्ट केली की बाबा मारनाका तुमगे व्हरा पयस जाल्यार व्हरा तुमी अशें पयशा खातीर कोणाक खून करनाका तुमी मागीर ताणें पयशे बिशे पुराय केले चांदीचे आशिल्ले आयदनां आनीक हें आशिल्लें गोल्ड आशिल्लें मागीर खूब इतलें कित्याक दिवाळी आशिल्ली आनी आतां फाल्यां अर्दगाळी वचपाक आशिल्लें म्हण हांवें दवरिल्लें घरा कडेन जाल्यार तें खूब अशें व्हेलें म्हजें आनी हाताची कांकणां व्हेलीं आनी मुदयो व्हेल्यो म्हगेल्यो आनी देवाचें खूब सामान व्हेलें म्हगेलें चांदीचें